भाव भयणीनो, भावार्थाचो दिवो कार्यक्रमाक तुमकां आमी परतून स्वागत करता. पवित्र पुस्तका वयर नियाळ करून आमी आसा करची ही शिकोवन देविकुलो रितीर मंदिरांत आमी तुमकां दिवन आसा. आनी आदल्या अंक्यांत रूथ म्हणल्या बुका वयर आमी नियाळ केल्लो. रुथाच्या बुकांत तो मोठो बूक तरी एक विशेष संगत आखरेक तांणी बरयल्या. रुथाचो बूक 4 आवाजवर वळ 21 अशें सांगता. साल्मोन बोवाजाचो बापोय, बोवाज ओबेदाचो बापोय, ओबेद जेस्सेचो बापोय आनी जेस्से दाविदाचो बापोय. हांगासर आमकां एक प्रस्तावन म्हणले वरी दिला. बूक हो रूथ म्हणल्या स्त्रियेचो, पूण हांगासर दाविदाचो उल्लेख केला. रूथ निजायकी दाविदाच्या आजेची आवय. दावीद तिचो नातू न्हय, नातवा उपरांत आमी रुथाक दाविदाची पणज्या आजी म्हणयात. आनी अशें तिच्या बुकांत दाविदाचो उल्लेख केला म्हणटाना आमकां एक विशय कळून येता की रुथाचो बूक बरयल्लो दावीद राय जल्मल्या उपरांत म्हणून. दावीद राय जल्मल्या शिवाय, ताणें राजवडके केल्या शिवाय ताचें नांव रुथाच्या बुकांत येवचें तरी कशें. तर खंडीत जावन रुथाचो बूक बरयल्लो उपरांत म्हणून आमी समजून घेवंक सलीस जाता. आनी आतां रुथाच्या बुका उपरांत आमच्या पवित्र पुस्तकांत 2 विशेष बूक आसात. सामुएलाची पुस्तकां म्हूण हांकां त्या लायला. पयलें हेब्रेवांच्या पवित्र पुस्तकांत सामुएलाचो ग्रंथ म्हणून मात्र आशिल्लो. थंयसर 4 विंगड बूक म्हणून नातिल्ले. पूण इंग्लीश भाशेन तर्जुमो करतना हे 4 ग्रंथ तांणी सामुएलाचें पयलें पुस्तक, सामुएलाचें दुसरें पुस्तक, रायाचें पयलें पुस्तक आनी रायाचें दुसरें पुस्तक म्हणून 4 भाग केल्यात. ग्रीकांत हेब्रेवांचो बूक पवित्र पुस्तक तर्जुमो केल्ल्या वेळार तांणी रायांचें पयलें, दुसरें, तिसरें आनी 4थें अशें रायांचें म्हूण नांव दिलें. तशेंच लातीनान तर्जुमो करच्या वेळार थंयसरी रायांचें पयलें, दुसरें, तिसरें आनी 4थें म्हणून. तर आमकां ह्या नांवांतच कळून येता की सामुएलाची पुस्तकां ताच्या नांवान 2 पुस्तकां आसल्यारय हे 4 बूक निजायकी एक ग्रूप जावन आसात, एक पंगड म्हणले बरी जावन आसात. एका विशयाचेर ते होंदोन आसात. आनी हो विशय जावन आसा इस्रायलांत इस्रायल राज आनी इस्रायलाचे राय
कशे ते आयले आनी रायांनी कितें कशी राजवडकी केली म्हणल्या विशयांत ह्या बुकांनी आमकां कळोन येता. तर आतां सवाल, हे बुकांक सामुएलाची पुस्तकां म्हणून कित्याक त्या लायला? सामुएल ही एक नांवार्थीक प्रवादी म्हणून लोक मानतालो, पूण थोडे फावटी सामुएलाक न्यायकर्ता म्हणून आपयल्लें आसा. उदाहरण एक, सामुएलाच्या पयल्या पुस्तकांत 7व्या आवास्वरांत 15व्या वळींत आमकां अशें वाचूंक मेळटा: सामुएल आपली जिणी भर इस्रायेलाचो न्यायकर्ता जावन आशिल्लो. वर्सान वरस तो बेतेलाक, गिलगालाक आनी मिस्पाक भोंवडेक वेतालो आनी ह्या सर जाग्यांनी तो इस्रायलितांचो न्याय करतालो. उपरांत तो रामाक पाटी येतालो, कित्याक थंय ताचें घर आसलें. तो थंय इस्रायलितांचो न्याय करतालो आनी ताणें थंय सेरेस्पराक एक वेदी बांदली. हांगासर भाव भयणीनो, सामुएल आपली जिणी भर इस्रायलाचो न्यायकर्ता जावन आसलो म्हणून आमकां सांगलां. थोडे फावटी सामुएलाक प्रवादी म्हणून आपयला तरी ताका हांगासर न्यायकर्ता म्हणून सांगलां. आनी हाच्या आदींच आमी न्यायकर्त्यांचो बूक चिंतून पळयला, नियाळून पळयला, पूण थंयसर सामुएलाचें नांव उल्लेख करूना. सामुएल एक न्यायकर्ता म्हणून सांगूना, पूण ह्या सामुएलाच्याच बुकांत सामुएलाक एक न्यायकर्ता म्हणून सांगलां. तशें जाल्ल्यान थोडे फावटी ह्या विशयांत आमकां तर्क करूंक अवकाश मेळटा आनी तो निजाकी एक न्यायकर्तगी, प्रवादिगी या कोण म्हणून आमकां एक सवाल उदेता. सामुएल एका रितीन पळोवंक गेल्यार न्यायकर्ता आनी राया मदें आशिल्लो एकलो व्यक्ती. पयल्या रायाक मागलेलो व्यक्ती सामुएल जावन आसा. हो विशय आमी सामुएलाच्या पयल्या पुस्तकांत स्पश्ट करून पळयता. आतां ह्या बुकांत थोड्यो म्हत्वाच्यो संगती आमी समजून घेवच्यो. पयल्या सुवातेर हे 2 बूक हे 4 बूक, सामुएलाचे पयलें पुस्तक आनी दुसरें पुस्तक, रायांचे पयलें पुस्तक आनी दुसरें पुस्तक, हे 4 बूक बरयल्ले व्यक्ती कोण? बरयल्ले व्यक्ती या बरयल्लो व्यक्ती एकलो जावंकी पुरो या ते विविंगड मनीस जावंकी पुरो, हे व्यक्ती कोण हे समजून घेवंक भारीच कश्ट. कित्याक सामुएलाच्या बुकांनी तशेंच रायाच्या ग्रंथांनी आमी वाचचो विवर जावन आसा रायांच्या राजवडकेच्या वेळाचो. साल्मांतान धरल्यार क्रिस्तपूर्व 1020व्या इस्वेतावन सुमार क्रिस्तपूर्व 8व्या शतमाना पर्यंत इस्रायल गांवांत कोण राय जाले ह्या विशयांत आमी पळयता. पूण हो विवर वाचतना ती गणितां जावच्या वेळारच हो बूक बरयल्लो बरी दिसता. म्हणजे साल्मोन केदाळा राय जालो की ताचे विशयान बरयल्लें वाचतना ताच्याच वेळार बरयल्लें बरी आमकां दिसता. साऊल केदाळ राय जालो की ताचे विशय वाचतना ताणें राजवडकी केल्ल्या वेळारच हो बूक बरयल्लें बरी दिसता. दावीद राजा काळार ताणें केल्ले बिवार वाचतना ताच्या काळार हो बूक बरयल्लें बरी दिसता. अशें जावंक साध्य आसा की खंडी जावन सामुएलाच्याच वेळार, या सावलाच्या वेळार, या दाविदाच्या वेळार, या साल्मोनच्या वेळार, या उपरांतल्या रायांच्या वेळार हे बूक बरोवनात. हे बूक खंडी जावन बरयले तांची राजवडकी जाल्या उपरांत. तशें सबार व्यक्तींची अभिप्राय जावन आसा हे क्रिस्तपूर्व 7व्या शेंकड्याचे बूक म्हणून. म्हळ्यार दावीद राय, साल्मोन राय आनी हेर सबार राय राजवडकी चलोवन मेल्या उपरांत हे बूक बरयल्ले म्हणून आतांच्या
मालगड्यांचे चिंता. तर हे बूक बरयल्लें कोणे? जर तर हे बूक बरयलें उपरांत जाल्यार सामुएलान हे बूक बरोवंक साध्य आसा की? खंडीत जावन हें साध्य ना. कित्याक सामुएल 11व्या आनी 10व्या शतमानांत जियेल्लो मनीस. जर तर हे बूक 300 वर्सां उपरांत 3 शेकड्या उपरांत बरयलें तर सामुएलानच हे बूक बरोवंक साध्य ना म्हूण आमी समजोवेत. हे एक आमकां समाधानाचें समजोवणेचें उतर जाल्यार आतां सामुएलान बरोवना तर हे बूक बरयल्लें कोणें म्हणलें सवाल आमकां उदेता. आनी ह्या सवालाक निजायकी भाव भयणीनो आमकां एक स्पश्ट जवाब मेळना. आमी मोइजेच्या पयलींच्या 5 बुकां विशयान नियाळ केला. आमी जाणा जाल्या ते बूक मोइजेनच बरयले न्हय म्हणून, ताच्याच खुद्द हातान ताणें बरयले न्हय म्हणून. उपरांत लोकांन नियाळ करून संवसारांत कितें बरें जाता तें पळोवन ताचे विशयान बरयले बूक आनी तांच्या पुर्वजां विशयान बरयले बूक ते सबार जाणांनी सांगाता मेळोवन एक संकलनाद्वारे तांणी एक बूक बरयल्लें म्हणून आतांची अभिप्राय जावन आसा. जाल्यार अशेंच हांगासरी सामुएलाच्या बुका विशयांती आनी रायांच्या बुका विशयांती आमी तसोच अभिप्राय उसारयत. म्हणजे इस्रायल ते पैकी सबार समजण्याच्या मनशांनी सांगाता मेळोन रायांची चरित्रां आसोंदी हाचे तावन आमकां चरित्रांत कितें जालें म्हणून समजोवंक मात्र न्हय, देवान आमच्या चरित्रांत कशें पात्र घेतलो म्हणून दाखोवच्या खातीर हे बूक तांणी बरोवन दवरल्यात. आनी हे मस्त फायद्याचे बूक जावन आसात. कित्याक हांगासर दिल्ली शिकोवन निजायकी भोव आपुरबायची जावन आसा. आमी ती आमच्या चलत्या जिवनांत आमी रुता करची जावन आसा. हांगासर देखून हे बूक बरयल्लें कोणें म्हणलें आमकां कळीत ना, तरी बरयल्लो विशय आमी जाणाव आनी आमकां आतां बरयल्लो विशय चड म्हत्वाचो. आनी सामुएलाच्या पुस्तकांत सबार म्हत्वाचे विशय आमकां पळोवंक मेळटात. पयल्या सुवातेर देवाची वळख. रायांच्या काळार आनी ताच्या आदल्या काळार न्यायकर्त्यांच्या काळार इस्रायलाच्या जाग्या आनी तांच्या लोकां भोंवारी हेर सबार गांव आशिल्ले आनी सबार भाशेचे विविध जाग्यांचे मनीस आशिल्ले आनी तांकां विविंगड देव म्हूण आशिल्ले. उदाहरणेक आमी पळयता केमोश मोवाबकारांचो देव जावन आशिल्लो, मेलेक आमोनीतकारांचो देव जावन आशिल्लो, डॅगोन म्हणलो फिलिस्तिनीकारांचो देव जावन आशिल्लो. अशें एकेका भाशेच्या एकेका जनांगाच्या लोकांक एक एक देव म्हूण आशिल्ले. हे एक आमकां विचित्र दिसता जावंक पुरो. पूण आतां जरी आमच्या काळार जाल्यार आमकां असलेंच पळोवंक मेळटा. प्रत्येक जण आमच्या भारतांत आमच्या हिंदू भावां मदें अशे एका जाग्यार एक देव म्हणले बरी. उदाहरण तुमकां दिवचें जाल्यार आमी म्हणटा कोल्लूर मुकांबिकाम्मा म्हणून, मैसूर चामुंडेश्वरी म्हणून. अशें एक एका जाग्याक लक्ती जाल्ले एक एक देव या देवते म्हणले बरी आसात. कितें जाता हांगासर त्या जाग्यार आनी त्या भोंवतणी त्या देवाची राजवटकी चलता. मैसूरांत मुकांबिकाम्माक जागो ना. चामुंडेश्वरी कोडयाळाक येवन राज करूंक तिका साथ दिना. अशें आमच्या हिंदू भावां मदें एक समजणी आसा. तशेंच त्या वेळार एक एका गांवच्या लोकांक एक एक देव म्हूण आशिल्लो. असल्या काळार इस्रायलितांक एक विशय समजून आयलो आनी तो जावन आशिल्लो आमचो देव यावे. मोइजेक दिश्टी पडोवन इजिप्तांत आमकां बाचाव केल्लो तो सोडवणदार, तो निजायकी एकच देव जावन आसा. आनी त्या देवाक, त्या एका देवाक आमी मान दिसय म्हणून. अशें ह्या देवाक
सक्कळी राजा वयर राजवट चलोवंक साध्य आसा आनी हो देव सर्वांचो देव जावन आसा म्हणून इस्रायल परजा जाणा जावंक शिकली. हो एक महत्वाचो विशय. हेरां जनांगा मदें इस्रायलितांनी चिंतिल्ल्या चिंताप विंगड म्हणून आमी समजोवेत. तशेंच तांच्या जिवनांत आनी एक महत्वाचो विशय इस्रायलीत शिकले आनी हो विशय आमच्या ह्या पुस्तकांनी आमी वाचता. आमचें जिवीत एकेका कुटुंबाचें न्ही, एकेका कुळयेचें न्ही, पूण आमी सर्वांनी सांगता आसा जे म्हणून आमचें जिवीत सामाजीक जिवीत जावन आसा. आनी हें भोव महत्वाचें आनी गरजेचें. कित्याक इस्रायलीत आमी जाणाव ते बसयल्या गांवाक आयिल्ल्या वेळार 12 कुळयेंनी 12 विंगड जागे वांटे करून घेवन ते वस्ती करताले. पूण त्या वेळार तांचे मदें एकवट नासलो. हेर जनांगाच्यांनी येवन तांकां झुजांत चलोवन तांचो जागो आपणाक मेळचे बरी करून तांकां साद आशिल्ले. त्या वेळार हांकां कळ्ळें की आमी सांगाता रावल्यार, एकवटान रावल्यार आमकां हेरांक आमी चलोवेत आनी हेर राष्ट्रां आमकां चलोवंक शकची नात म्हणून. हो एक आमचे जिवीत सामाजीक जिवीत आमी सांगता जियेचे म्हणलो विशय ह्या बुकांनी आमकां स्पश्ट कळून येता. अशें आसता थोड्यो सांगण्यो ह्या बुकांनी आमकां वाचूं मेळच्यो भोव अपुरबाच्यो जावन आसात. ह्या सांगणे पैकी थोड्यांचो उल्लेख करूंक हांव अपेक्षिता. पयल्या सुवातेर हांवें येदोळसो उल्लेख केल्ल्या प्रमाणे सामुएलाच्या पयल्या बुकांत 7व्या वासवरांत 15व्या वळीता सामुएलाक एक न्यायकर्त म्हण आपयला. आनी सामुएलाच्याच जल्मा विशयांत आमी सामुएलाच्या ग्रंथांत पयल्या, दुसऱ्या तशेंच तिसऱ्या आवास्वरांनी वाचता. सामुएलाच्या आवयक भुरगीं नातिल्ली आनी ती देवा लागीं मागोन तिका एक चरको भुरगो फावो जालो. सामुएलाच्या आवयचें नांव हान्ना म्हणून आमकां सांगलां. आनी हान्नाचें प्रार्थन आमी सामुएलाच्या दुसऱ्या आवास्वरांत वाचता, सामुएलाच्या पयल्या बुकांत दुसऱ्या आवास्वरांत. आनी हें प्रार्थन मोरये मायेच्या स्तुतिगिता बरीच आसा. मोरये मायेच्या स्तुतिगिता बरी आसा म्हणटाना लुकान तासो वांदेल बरयतना भोवशा हान्नाचें हें प्रार्थन सामुएलाच्या ग्रंथांत पळोवन हाच्या आदारार तें स्तुतिगीत ताणें बरयलें म्हणून जाणाऱ्यांची अभिप्राय जावन आसा. बारीक अपुरबायाचें स्तुतिगीत हांगासर आमी पळयता. आनी एक विशय आमी पळोवचो सामुएलाच्या ग्रंथांत पयल्या पुस्तकांत तिसऱ्या वासवरांत. सामुएल ल्हान आसतना ताची आवय ताका देवळांत एलियाच्या अधीन सोडून गेल्ली. तिणें दिल्ल्या उतरा प्रमाणे तिका देवान फावो केल्ल्या चरक्या भुरग्याक देवाच्या सेवेक आपूण समर्पितली म्हणून तिणें म्हणलें आनी तशेंच तिणें सामुएलाक देवाच्या सेवेक समर्पिल्लो. आनी त्या वेळार आमकां सांगलां देव त्या दिसांनी परतून परतून लोकांक दिश्टी पडनासलो म्हणून. आनी हो भुरगो सामुएल देवळांत पेटचो दिवो तो पेटून आसचो पळयचे म्हणल्या खातीर देवळांत आसलो. आनी देवान ताका नांवान आपयलें पूण देवाची ताका वळख नासली. देवाचो ताळो तो आयकोन नेनासलो म्हणून आमी वाचता. देखून तो एलिया कडेन धांवता आनी अशें 3 फावटी तो वेता. उपरांत एलिया समजता की भोवशा देव चरक्याक आपयता आसतलो म्हणून. आनी एलिया सामुएलाक शिकोवन दिता, ना पुता तुका हांवें आपोवना, तूं आनी एक फावटी तुका कोणें आपयल्यार ताका तुवें अशी जाप दी जाय. उलय सरस्परा कित्याक तुजो सेवाक
आयकता. उलय सरस्परा, कित्याक तुजो सेवाक आयकता. आनी सामुएल ही उतरां जिखून धरून परतून ताका देवान आपयतना त्याच उतरांनी तो जाप दिता. उलय सरस्परा, तुजो सेवाक आयकता. स्पीक लॉर्ड, युअर सर्वंट इज लिसनिंग. भोव अपुर्ब्याची उतरां मोगाळ भाव भयणीनो. आमी आमच्या जिवनांत ही उतरां उपयोगची आहेत. आमी मागणें करतना आमी मात देवा लागीं आमच्यो गरजो सांगच्यो न्हय, पूण थोडे फावटीं देव आमचे लागीं उलोवंक आशेता आनी त्या वेळा आमी आयकूंक आसा. हांगासर ह्या सामुएलाच्या बुकांत ही अपुर्ब्याची उतरां आमकां दिल्यांत. देव आमच्या लागीं उलयता आनी आमी ताका आयकत जाय. ताणें उलयलें आमी आयकत जाय म्हणून. अशेंच उपरांत सामुएलाच्या पयल्या ग्रंथांत आमी पळयता 8व्या आवास्वरांत लोक सांगता येवन, लोकांचे फुडारी सांगता येवन सामुएला कडेन म्हणटात, तूं आतां म्हातारो जालोय, तुजे भुरगे आतां चड बळवंत नात, तांचे लागीं शाती ना, आमकां एक मुखेलपण दिवन आमकां मुखार शाती तांचे लागीं ना, देखून आमकां हेरां राष्ट्रां बरी आमकां एक राय तूं नेमा करून दी म्हणून. आमचे राजवटकी चलोवंक आमकां एक राय दी अशें लोकांन म्हणलें आयकून सामुएलाक भोव दुखलें. अशें ताणें बरयलां. पूण थंयसर तो देवा लागीं मागता. देवा लागीं मागतना आमी पळयता सरस्पर सामुएलाक अशें सांगता, लोक तुका सांगता तें सगळें आयक. तांणी तुजो न्हय बगार म्हजो तिरस्कार केला. हांवें तांचो राय जावन आसचें तांकां नाका. हांवें तांकां इजिप्तांतली सोडयली त्या दिसांतल्यान आज पर्यंत तांणी म्हाका सांडून परक्या देवांची सेवा केल्या. जशें तांणी म्हाका केलें तशें तुकाय ती करतली. तूं आतां तांणी मागलें तशें कर, पूण तांकां सत्राय सांग आनी तांचे राजवटकी चलयतलो तो राय कितें करतलो म्हूण तांकां सत्राय दी. हांगासर भाव भयणीनो, हो एक विशय आमकां पळोवंक मेळटा. मनशाचें चिंताप, देवाचें चिंताप. लोकान आमकां एक राय दी म्हणटाना निजायकी ताणें तिरस्कार केल्लो कोणाक? सामुएलाक न्हय. देव तांचो राय जावन आसलो. किर्तनांत आमी पळयता साबार फावटी किर्तन 97, किर्तन 99 आमी पळयल्यार सरस्पर राय, सगळी पृथ्वी उल्हास म्हणून आमी वाचता. द लॉर्ड इज किंग, लेट दी अर्थ रिजॉयस. इस्रायल प्रजा देवाक आपलो राय म्हणून मानताली, पूण आतां तांकांय संवसारी रितीचो राय जाय म्हणून आशा जाली. संवसारीक राय जाय म्हणून तांकां भोगलें. हेरां राष्ट्रांनी आसले बरीच आमकांय एकलो आपलो राय जाय, आपलो फुडारी जाय, आमचे खातीर वचून हेरां राष्ट्रां लागीं जैतेवन जावन आमकां सुटका दितलो राय जाय म्हणून इस्रायल प्रजा आशिल्ली. आनी ह्या वेळार तांणी देवाक तिरस्कार केलो. पूण पळया भाव भयणीनो, देवाक लोकान तिरस्कार केला रे आनी अनेक रायाक तांणी मागून काण गेला रे. देव हें सोंसता आनी म्हणटा, तांणी तुका तिरस्कार केल्लो न्हय, तांणी म्हाका तिरस्कार केला, पूण तांकां राय दी पूण तांकां सत राय सांग म्हणटा. आनी हांगासर सामुएल लोकांक तांणी मागल्या राया विशयांत सत राय दिता. ही सत राय भारी गरजेची भाव भयणीनो. हांगासर सामुएलान दिली सत राय पळया. सामुएलाच्या पयल्या पुस्तकांत 8व्या आवास्वरांत 11व्या वळींतान आमी वाचता. सामुएलान तांकां म्हळें, तुमचेर राजवटकी चलयतलो तो राय अशें करतलो. कितें करतलो? तो तुमच्या पुतांक व्हरून तांकां आपल्या रथांचे आनी घोड्यांचे सेवेक लायतलो
आनी ते रथा मुखार धांवतले. तो तांकां हजार हजार आनी 50 सैनिकांच्या जम्यांचे फुडारी नेमतलो. तो तांकां आपली शेताबाटां कोसूंक आनी लुवोवंक, आपली झुजाची हत्यारां आनी रथांचो सामान तयार करूंक लायतलो. तो तुमच्या धुवांक व्हरतलो आनी आपणा पासत सुगंध द्रव्यां करूंक, रांदूंक आनी उंडे करूंक तांकां वापरतलो. तुमची बऱ्यांतली बरी शेतां, दाकामळे आनी जैतुनाची भाटां तुमच्या हातांतली काडून आपल्या अधिकाऱ्यांक दितलो. तुमचे पिकावळीचो आनी दाखांचो दशमांश काडून आपल्या दरबाऱ्यांक आनी अधिकाऱ्यांक दितलो. तो तुमच्या साकरांक आनी साकरणींक, तुमच्या बऱ्यांतल्या बऱ्या पाड्यांक आनी गाडवांक व्हरून आपल्या वावराक लायतलो. तुमच्या हिंडांचो धांतलो एक वांटो तो व्हरतलो आनी तुमी ताचे गुलाम जातल्यात. तो दीस येतलो तेन्ना तुमीच मागोवन घेतलेल्या त्या रायाक लागून तुमी बोबाट मारतल्यात, पूण त्या दिसा सरस्पर तुमकां जाप दिवचो ना. अपुर्ब्याची सत्राय सामुएलान लोकांक दिली. बाबा भोव अपुर्ब्याची सत्राय. तुमकां राय जाय चिंतून पळया म्हणून. राय कितें करतलो म्हणून सामुएल लोकांक सत्राय दिता. तुमच्या पुतांक तो व्हरतलो ताच्या कामा खातीर, तुमच्या धुवांक तो व्हरतलो ताचे गरजो तिसुच्या खातीर, तुमची जानवरां तो व्हरतलो, पाड्या गोरवांक, शेळयांक, बोकड्यांक, अशें तुमची शेतां भाटां तो व्हरतलो आनी तुमी ताचे गुलाम जातल्यात म्हणून सामुएल लोकांक सत्राय सांगता. पूण जाल्यार लोकांचे जबाब कितें? लोकांचे जबाब आमी सामुएलाच्या पयल्या पुस्तकांत 8व्या वासवरांत 19 वळेंत पळयता. पूण सामुएलाची उतरां आयकूंक लोक कबूल जालो ना. तांणी म्हळें, ना, आमकां एक राय जाय. तेन्ना आमी हेर राष्ट्रां परी जातल्या. आमचो राय आमचे राजवडकी चलयतलो, आमच्या फुडल्यान वयतलो आनी आमच्या झुजां झुजतलो. लोकांचे हट्ट जिखले म्हूण सांगेत. कित्याक उपरांत सरस्पर सामुएलाक सांगता आनी सामुएल लोकां कळयता. सरस्परान ताका म्हळें, तांचें उतर आयक आनी तांकां एक राय दी. तेन्ना सामुएलान इस्रायलच्या मनशांक म्हळें, पाटी वचा हर एकलो आपापल्या शाराक. वय भाव भयणीनो, ह्या 8व्या आवास्वरांत आमी पळयता कशें लोकान रायाक, संवसारी रायाक मागोवन खाण गेलो गे म्हणून. म्हणजे देवाक तांणी तिरस्कार केलो. हो एक बेजाराचो विशय, निजायकी बेजाराची गजाल. लोकान देवाचो तिरस्कार केल्लो आनी एक संवसारीक राय मागोवन घेतलो. पूण आमी जाणाव सरस्परान तांची खुशी जारी केली. पळया भाव भयणीनो, हांगासर आमी पळयता सरस्पर कितलो दयाळ आनी सोंसणिकायचो मुगी म्हणून. सरस्पराचो मोग हांगासर कळटा. आनी आमी जाणाव अशें सामुएलाच्या पयल्या पुस्तकांत हो विशय आमकां स्पश्ट कळटा की पयल्यान पयलें ह्या बुकांनी आतां राय कशें उपजोन आयलें आनी त्या रायांनी कितें केलें म्हणलें आमकां पयलेंच एक प्रस्तावना रितीर हांगासर आमकां दाखयला. आनी हाचो हो विशय आमी परतून मुंदारून नियाळ करुया.